ओके, हे माझी गाडी, हे म्हजेंच घर. ओके, काल रातचो 1:30 कितें आयिल्लो. ओके, तेच्या मागीर न्हिदलो. मागीर तेच्या उपरांत आमकां दिसलें कोण उजो घातलो असो म्हाका डावट येयलो दिसता. ओके, तेच्या मागीर आमकां मातसो उजो उजो बी दिसलो म्हाका पेटलेलो आरश्यांतल्यान. मागीर आमी धांवून येयलो. कुत्रे बी भोंकताले आमचे कितें. ओके, भायर सामको आयल्या उपरांत म्हाका फूल गाडी उरपाली ऑलमोस्ट. ओके, मागीर उदीक घातली बीन काय पावूंक ना गाडी. दोनूय गाडी डॅमेज, माझी गाडी बाप्पाची गाडी फूल डॅमेज जाल्ली गाडी. दोन्ही हेका लागलो? दोन्ही तुमचेच गाडयो? दोन्ही आमचीच गाडी. टोटल कितल्यो गाडयो ह्यो? एक दोन हा, एक फ्रेंडाची तर एक गाडी हा. दोन टोटल 3 5 गाड्या. हो इन्सिडंट केन्ना जालो? हो काल जालो 3 काल 3. आनी पयर जी गाडी उलपयली ती कितल्यांक जाली? Same timing. Same timing. तुमकां कितें डावट आहा हेचेर? इतल्यो गाडयो 6 गाडयो उलपय सर. डावट बीन काय खबर ना कोणाची कितें आहा तें. ते इन्क्वायरी करची पडटली, वयचें पडटलें कितें आहा. तुमकां कोणाचेर म्हणजे डावट म्हणजे हांगासरलो आसूं शकता, तुमच्या लोकलिटीन वो भायलो कोण आसूं शकता, दुश्मनी कोणाची अशें कितें? दुश्मनी जाल्यार कांय ना, तें पळोवचो पडटलो. काल रिपोर्ट दिला पुलिसा कडेन आमी उलयला. काय खबर ना कशी पेटलें की रातचें न्हू. डावट ना फकत की पेट्रोल घालून पेटलें. डावट आसा, डावट आसा पेट्रोल घालून. पयले पण अशें व्हडल्या दुर्घटना हांगासर जाल्ली आसा, म्हणजे आपले केन्नाच जावंक नासलेलें. आनी ह्यो पयलीं सगळ्यो गाडयो झरे कडेन आसताल्यो, तरी आमी तांकां रस्तो करून दिवन कावन्सिलरान ते आतां दारान आसुनूय गाडी उजो घालता म्हणजे अजापाची गोश्ट. ही अशी कोणाकूच त्रास करिना. एक एका सायडीक गाडी आसा त्यो. आतां आमी इतलें रिक्वेस्ट करूं शकता की पुलिसां कडेन की आमकां डेली पेट्रोलिंग करपाक पुलीस हाडूंक सांगात.